गणन पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, हांव इस्रायेलींतांक दितलो त्या कानान देशाचे खबर काडूंक एक कुळये तावन एकल्या लेखान मनशांक धाड. हर एक कुळयेच्या फुडाऱ्याक धाड. 40 दीस काबार जातास ते त्या देशाचे खबर काडून फाटी आयले. आणि तांणी पारानाच्या अरण्याच्या कादेशांत आसलेल्या मोइसेक आणि आरोनाक सोदून काडले. आपणे हाडले सगळे खबर तांणी तांकां आणि सगळ्या समुदायाक सांगली आणि त्या देशाच्यो फळ वस्तू तांकां दाखयल्यो. तांणी मोइसेक सांगले, तुवें आमकां धाडल्या त्या देशाक आमी गेल्याव तांतू खरेंच दूध आनी मोव वाळटा आणि हांगा आसात तांतल्यो फळ वस्तू. पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक बलिश्ट आसा. तांच्या शहरा भोंवतणी कोठी बांदल्यांत आणि ती भोव व्हड आसात. तितलेंच न्हय, आमी थंय अनाकाची संतत पळयली. आमलेकीत नेगेबाचे सुवातेर वस्ती करतात. हित्तीत, जेबूसीत आणि आमोरीत दोंगराळ प्रदेशांत, कानानगार दर्या वेळेर आणि जोर्दान न्हंयचे तडीर. मोइसे भोंवतणी जमो जाल्ल्या लोकांक समाधान करचे खातीर कालेबान म्हळें, आमी वचोन तो देश स्वाधीन करूंक जाय. आमच्यान तें जाता. पूण ताचे बराबर केल्ल्या मनशांनी जाप दिली, त्या लोकां विरोध झुजोंक आमच्यान जावचें ना. ते आमच्याकी चड बलिश्ट आसात. अशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशांत ते वायट गजाली उलयले. तांणी म्हळें, आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्याच निवास्यांक ग्राशिता. आमी थंय पळयल्लो हर एक मनीस दैत्या गात्राचो. वय आमी थंय राक्षसांक पळयले, आनाकीम राक्षसांची संतत. आमी धेंपे कशे आमकां भोगले, तांकां आमी तशेंच दिसल्याव जायत. हें आयकून सगळ्या समुदायान बोबाट मारली आणि व्हडल्यान रडणें केलें. सगळी रात लोकान विलाप केलो. सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक म्हळें, कितलो काल हो खोटो समुदाय मुचे विरोध शीन उलयत. इस्रायेलींतांनी मुचे विरोध उलयलो शीन हांवें आयकला. तांकां सांगा, म्हज्या जिवान शपथ घेता, उलयता तो सर्वेस्पर, हांवें आयकल्ल्या त्या तुमच्या उतरा प्रमाणेच हांव तुमकां चलयतलो. अरण्यांत तुमची मोडी पडटली. गणना केल्ल्या तुमच्या मनशां पैकी 20 वर्सां आणि तांचे वयले प्रायेच्या तुमच्या सर्व मनशां पैकी एकलो पर्या हांव तुमकां दितलो म्हूण हांवें शपथ घेवन बसयल्ल्या देशांत भितर सरचो ना. पूण जेफुन्नेचो पूत कालेब, नूनाचो पूत जोशुआ. देशाची खबर काडूंक तुमकां 40 दीस लागले. एका दिसाक एका वर्सा लेखान 40 वर्सां तुमी तुमच्या पातकांचे वचे वावोवंक जाय आनी म्हजो तिरस्कार केल्यार कितें घडटा म्हूण तुमी शिकोवंक जाय. हांव सर्वेस्पर उलयला. म्हजे विरोध मांडणी केल्ल्या ह्या नश्ट्या लोकांक हे परी हांव चलयतलो. हांगा ह्या अरण्यांत ती सकड निमाणी व्यक्ती पर्यंत मरतली. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू थंयसो भायर सरन तीर आनी सिदोनाच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानानगर स्त्री मुखार आयली आणि बोब मारन ताचे लागीं म्हणाली, धन्या दाविदाच्या पुता, मुझे काकुळत कर. म्हजी धूव देवसार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतार सयत म्हळें ना. थोड्या वेळान ताचे शिस येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के धाडन सोड. आमच्या फाटल्यान ती भोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायेल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा, म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुन्यांक दिवचो सामानय. ती म्हणाली, ते नीज धन्या. तरी पूण सुनी आपल्या धन्याच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हें आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, भाये, वर्तो तुजो भावार्थ. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आणि तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतार हे.